मनीषा, तुवें अकस्मात एक धोको कसो दिलो गोंयकारांक आनी जनरल सेक्रेटरी आसलेलो तो काँग्रेस पार्टीचे रिजायन जाले आनी कित्याक लागून रिजायन जाले? पळय, हांव गोंयकारांक एकूच सांगपाक सोदतां, हांवें काँग्रेस पार्टी सोडूना. हांवें म्हज्या पदाचो जनरल सेक्रेटरीचो रेजिग्नेशन दिलें. कित्याक दिलें जाणा? आतां तुमी गोंयकार जाणा आसतले, सद्या गोंयान एक बदल जाय. 27 लोक विटल्या, एक बदल हाडपाक सोदता. आनी आमी 4.5 वर्सां तुमी पळयली ग्रावंडार आसा. आमकां तुमची पोजिशनां नाका, आमी टिकेटी खातीरूय काम करता, पूण आमी दीस रात गोंयकारां खातीर एक गोंयकारांचो आवाज म्हणून तो जमनीर देंवला. आनी आज आमी जनरल सेक्रेटरी आसतना जेन्ना हायकमांड आमकां विचारनासतना पार्टी प्रेजिडेंट चेंज करता म्हणून वायट दिसून रेजिग्नेशन दिलें. हांव कितें म्हणटा, हांव कोणाच्या फेवरान ना आनी कोणाक वायटूय म्हणना, पूण जेन्ना 2022 गिरीश चोडणकरान रेजिग्नेशन दिलें तेन्ना आमी एज अ कॅन्डिडेट म्हणून भुरगीं कशीं आसता, आमकां कांयच खबर नाशिल्लें. तेन्ना डिफेक्शनाचो आमचेर डाग लागिल्लो. एक काँग्रेस पार्टेक वादळ कशें आयिल्लें, आमकां ग्रावंडार देवपाक लोक एक्सेप्ट करपाक रेडी नाशिल्ले. जेन्ना ही परिस्थिती येता, आमी म्हणना कोणा बापायचो बिझनेस लॉस जाता, सगळें लॉस जाता, क्रायसीस जाता, तशें एक घर कशें आमचें काँग्रेसीन क्रायसीस आयिल्लें. तेन्ना अमित पाटकर भुरगो तो एक, ताका हांव ना म्हणना पॉलिटिकल तितलें ज्ञानूय आशिना, पूण ताणें सगळ्यांक एकठांय घेवन त्या क्रायसिसांतल्यान आमकां भायर काडली. एक डिफेक्शनाचो आमचेर डाग लागिल्लो, आमी तो क्लियर करपाक ग्रावंडार देवून खंय तरी लोक डिफेक्शन विसरपाक लागिल्ले, एक्सारान वतालीं. आनी आतां अचानक इलेक्शनाक एक 6-7 म्हयने आसा, अचानक बदल केलो. कित्याक केलो हें रिजन आमकां सांगूना म्हणून वायट दिसता. रिजन सांगा, अमित पाटकर खंय चुकलो, आमी खंय चुकली? गिरीश चोडणकराक रिटर्न हाडलो, बरें, गिरीश चोडणकराक रिटर्न हाडलो काय ना, हांव काय म्हणना, पूण गिरीश चोडणकरूच कित्याक एक नवे फेस जो लोक आतां नवो फेस सोदता ताका कित्याक दिलो ना चान्स? आज गिरीश चोडणकर येतगीर गिरीश चोडणकराचो तो व्हिडिओ व्हायरल जाता, तो म्हणटा आपूण खंय तरी कमी पडलो म्हणून आपूण रेजिग्नेशन दिता. 2017-2022 साली आतां परत जेन्ना लोक काँग्रेसीक एक्सेप्ट करपाक लागिल्ले, जे फेक निर्माण जातालो तो आतां खंय तरी परत लोकांक ती मेमोरी डिफेक्शनाची याद आयली आनी अचानक लोकांच्या मनान एक डावट आयलो की परत इलेक्शनाच्या टायमाचेर प्रेजिडेंट कित्याक चेंज केलो. तर आतां सकाळीं तरी प्रेस घेयली मिकी भाशेच्यान, तेणें आनीक म्हणलां की एका हाडप म्हणत जाल्यार टिकेटी विकपाचो वेपार, कितें तरी अशें तरी एलिगेशन केलेलें आहा काँग्रेसीचेर. तर जेन्ना अशें जाता तर लोकांच्या मनान आनीक चड दुबाव जाता की काँग्रेसीक आतां पातयेवंक जाता काय, हो एक आनीक व्हडलो दुबाव येयलेलो. तर तुमकां तेजेर कितें? पळय, हांव कितें म्हणटा, टिकेटी विकल्या ना विकल्या एलिगेशन्स हांव काय उलयना, पूण हांव कितें म्हणटा, जेन्ना ताजेर अशें जाल्ले आरोप, तो स्वता जावन गेलो. आतां म्हाका सांगात, जेन्ना इतलें जालें तेन्ना नवो फेस एक प्रेजिडेंटशिपार दिल्लें जाल्यार कांय जावचें ना. हांव म्हणटा अमित पाटकर आसा तो परमनंट पोस्ट घेवन येवं नाशिल्लो, आज ना फाल्यां वतलो आशिल्लो. पूण हांव म्हणटा 4.5 वर्सां जेन्ना पार्टी क्रायसीस जाली, एलिगेशन जाली, टिकेटीची एलिगेशन जाली, टिकेटी दिल्यो म्हणून डिफेक्शन जालें, काँग्रेसीचेर विश्वास कित्याक दवरपाचो म्हणून हो गोंयकारांनी आवाज जो उठयलो, ताका सांबाळून घेवन त्या भुरग्यान आपले पदरचे पयशे मोडून, हांव सांगता, आपले पदरचे पयशे मोडून ताणें एक बिल्ड केलें, लोकांच्या मनान विश्वास निर्माण केलो. साऊथ गोवा MP टिकेटी खातीर ताणें आपलें पोजिशन दावार लावन साऊथ गोवाची पल्स म्हणजे साऊथ गोवाक लोकांक जो जाय आशिल्लो तो कॅन्डिडेट दिवन MP निवडून हाडलो. त्या भुरग्यान ZP 10 निवडून हाडलें. आनी आतां जेन्ना इलेक्शनाक 7 म्हयने आसा, ताका एक ट्रायल म्हणून धाडचो आशिल्लो की पळोवया आशिल्लें 27 हो कितें करता भुरगो, ताका चान्स दिनासतना कित्याक काडलो. आनी आतां तूं जाणा, वेगळी स्पेक्युलेशन्स येता, आयकुपाक सुद्दां वायट येता. कोण म्हणटा आतां टिकेटी परत विकतले, कोण म्हणटा डिफेक्टरांक घेवपाक हें सगळें चल्लां, कोण म्हणटा पयर विश्व हाणें कोणें आमच्या अमित पाटकरान लोधाच्या अगेन्स्ट, विश्वजीत राणेच्या अगेन्स्ट कारापुरा आवाज उठयलो. विश्वजीत राणेच्या अगेन्स्ट ताणें सांगलें की ताणें मयान रावन दाखोवचो. कोणूच इतलो डेरिंग करना जितलें अमित पाटकरान केलें. दुसरें, ताणें सांगलें आपलो सरकार येतगीर पयले वतले ते लोधा प्रोजेक्ट वतलो.
हाजे खातीर काडला काय अशें लोक विचारता, पूण हे स्पेक्युलेशन्सांक जर फूल स्टॉप लायतलो जाल्यार आमकां सेंट्रलान आन्सर दिवपाक जाय अमित पाटकराक कित्याक काडलो. ह्या खातीरूच आमी राजिनामा दिला, आमी आनी दुसरें कांयच न्ही. तर तुम्ही आता मागीर हेज्या फुड्यान गेले, एमपीच्या फुड्यान गेले आणि एमपीकूय तुम्ही डिमांड केलो की तेणें राजिनामा दिवचो म्हणे लोकसभा एमपी म्हणून. तर कितले पासून सारकें आहा जेन्ना तुमी तेजेरूय दबाव घालता की पळय, तेणें आमी एमपी कडेन गेली. आमी एमपी कडेन कित्याक गेली? कित्याक एमपी हो मनीस आसा जो जाचो कनेक्ट गोवा आनी दिल्ली आसा, हाय कमांडा कडेन कनेक्ट आसा, कित्याक दिल्ली धाडला. आमी कितें म्हणटात आतां, आमी गोंयान उलोवन कांय ना. सगळे जाण म्हणटा आमचो डेस्क इंचार्ज माणिकराव ठाकरेन कितें सांगले, हो जो पळय कितें आसा ऑर्डर आयल्या ही इंचार्जांनी दिल्लीच्यान हाय कमांडा कडल्यान आयला, हातून आपलें कांय ना. हाय कमांडान जर दिला जाल्यार एमपी हो आमचो दिल्लीक गेल्लो मनीस न्ही. तुका विचारले, तुका खबर आसा काय म्हूण आमी विचारपाक गेली. जेन्ना ताणें आमकां सांगलें की आपल्याक कॉन्फिडन्सान घेवना, आपल्याक सुद्दां मिडियाच्या थ्रू आयला, तेन्ना आमी एक सामान्य कार्यकर्त्यान म्हणलें आमी तुका दिल्ली धाडिलो. जर आमचो आवाज किंवा गोंयचे जे पल्स आसा ती जर तूं हायकमांडा कडेन पावोवपाक शकना किंवा तुका कॉन्फिडन्सान घेनासतना तुका बायपास करून जर हो इतलो हें केला, चेंज केल्या, जाल्यार तूं आनी आमी रावून कितें करपाचें. तर आतां इतलें जालां सद्याक तरी हें प्रकरण सगळें काँग्रेसीचें. लोक आनी विश्वास कित्याक दवरतलो, कित्याक दवरचो काँग्रेसीचेर? हांव लोकांक इतलेंच सांगता, आमी प्रामाणीकपणान आयल्या. हांव किंवा आमची टीम, अमित पाटकर, मिराबाग आसूं, कारापूर आसूं, पेडण्या लँड ग्राजे आसूं, आमी तुमच्या बरोबर रावल्या. मनीषा उजगांवकर हे लोकां मदीं गेला, ते केन्नाच काँग्रेसीचे जनरल सेक्रेटरी म्हणून वचूना. आमी सदांच सांगता गोंयाक आज आमची गरज आसा म्हणून आमी देवल्या. पॉलिटिक्स करपाकूय न्ही आनी पॉलिटिक्स पार्टे खातीरूय न्ही. आज तुमी म्हाका दिसता आमचेर विश्वास दवरपाक जाय, कित्याक आमकां खरेंच वायट दिसलां. आमकांच खबर ना हें कित्याक चल्लां आनी कितें चल्लां तें. पूण एक सांगता, गोंया खातीर आमी जी पळय भायर सरल्या तें आमचें कशेंच बंद जावचें ना. आतां लोकांनी, म्हाका खबर ना, आमकां आतां आमी आतां म्हणटात आमी आतां हायकमांडा कडेन पर्यंत विचारतलींच, कित्याक आमच्याय मनान आतां तयार दुबाव येता किंवा स्पेक्युलेशन्स जाल्या. कित्याक काडलो आमकां कळपाक जाय न्ही, पार्टेच्या लोकांक कळपाक जाय, गोंयकारांकूय कळपाक जाय. कित्याक अमित पाटकर आमचे बरोबर आमकां दिश्टी पडटालो, प्रत्येक कडेन दिश्टी पडटालो. ताणें प्रत्येक इश्यू घेतल्या. काँग्रेसीक 4.5 वर्सां आपली हें दिल्या, मेहनत दिल्या, टायम दिला, आनी इलेक्शनाक 6 म्हयने आसतना अमित पाटकराक कित्याक काडलो. आनी दुसरें सांगता, आमचें इतलेंच मत आशिल्लें की जेन्ना गिरीश चोडणकर रिजायन जालो, आमकां पार्टेन कॉन्फिडन्सान घेवन विचारलें की कितें करुया गिरीश चोडण, तेन्ना आमी अमित पाटकराचें नांव दिलें. कित्याक दिल्लें? कित्याक पळय ताजे कडेन पयशांनी वेल सावंड आसा पयलींच्यान. आतां आनी दुसरें एक सांगता, ताजेर आरोप जाता की तो मायनिंगाक आसा किंवा सीएमा कडेन लिंक आसा, गोट आसा म्हणून. हांव विचारता, सीएम केन्नाचो? काल परचो मायनिंगाक अमित पाटकराच्या आज्याचो, बापायचो, अमित पाटकराचोच बिझनेस मायनिंग. काल पयर येवना तो 22च्या नंतर. अमित पाटकर स्वता गर्वान सांगता की पुरुषोत्तम काकोडकर फर्स्ट जो काँग्रेस पार्टेचो प्रेसिडेंट आशिल्लो, हाजे ऑफिसूच ताज्या घरान आशिल्लें. ताज्या लॉयल्टीचेर कसो डावट घेवपाक शकता? आनी म्हाका सांगा, ताजो मायनिंग बिझनेस आसा म्हणटकीर सीएमा कडेन, आनी जर ताजो दुसरो बिझनेस आशिल्लो आनी दुसरे मिनिस्टरा कडेन कनेक्शन लायतले आशिल्ले. पूण हे सगळी अफवा. आनी दुसरें, ताणें सदांच वारंवार हे सरकाराक ताणें घेराव घाला, टार्गेट केला. सीएमान, इवन सीएमाक ताणें केला, विश्वजीत राणेक केला, प्रत्येक इश्यू घेतला. काल स्मार्ट मिटराचो इश्यू घेतलो ताणें, लोधाचो हे करता तो. प्रत्येक हाका तो दिश्टी पडटा. आमकांय अशें दिसता की ताका कित्याक काडलो, हे रिजन कळे बगर आमी उगी रावची ना. रिजन सांगात. बरें, आमी दुसरें कितें म्हणटा, अमित पाटकराक आपूण सांग आशिल्लें पळय, परमनंट पोस्ट न्ही तो. अमित, तूं तुज्या आतां कॉन्स्टिट्युएन्सीन वच, आमी नवो प्रेसिडेंट काडटा. कांय प्रॉब्लेम नाशिल्लो. आमी नवो मनीस तितले आशिल्लो. आज खूब यंग भुरगे आसात. आज गोंयकार एक भुरग्याचे यंग जनरेशन सोदतात, तितले आशिल्ले.
जेन्ना अमित पाटकर जेन्ना तुम्ही काडटात गिरीश चोडणकरूच कित्याक हो आमचो प्रश्न. आनी दुसरो आतां प्रश्न येता म्हणत जाल्यार अमित पाटकर अशें तरी आयकोंक येता की घडये हेका लागून काँग्रेस सोडून वचत. आतां फाल्यां समज तर काँग्रेस सोडून गेलो, तुमचें मागीर कितें जाता? तुमी तेच्या बरोबर वयतलीं? काँग्रेस सोडलो जाल्यार पळय हांगा अमित पाटकरान अजून कांयच डिसिजन घेवना. काल सुद्दां बाणावलेचे ताणें जॅक सिकेरा बाबाचो तो पळय पुतळ्याचो हें आशिल्लो ताणें कितें सांगलें, काळजान काँग्रेस आसा, गोंयकारा खातीर सद्या आमकां एक स्ट्रॉंग ओपोजिशन जाय. आतां खरें सांगू, लोक सद्या पार्टीन एक स्ट्रॉंग ओपोजिशन सोदतात गोंयान. ती मागीर कोणीय आसूं, जो पळय स्ट्रॉंगली लोकां मदीं वता तो लिडर जाला. आणि आमी एक सांगता, आमच्या जी पळय काळजान काँग्रेस पळय, कोणें सांगलें तो बीजेपीन वतलो, कोणी कमेंट घालता मनीषा बीजेपीन वतले. एक सांगता, आमी बीजेपीन वचपाक पॉलिटिक्स करना. 27 बीजेपी घरात धाडपाक आमी तुमच्या बरोबर लोकां बरोबर उबी रावल्या. आमकां बीजेपी नाका. 27 बीजेपी खंयच्याय परिस्थितीन धाडटली. एक धाडसी बायल काँग्रेसीन तरी आमी पळयता जाल्यार मनीषा उजगांवकाराक पळयता. तर समज कितें जालें आनी मनीषा उजगांवकर समज दुसरे पार्टयेन गेलें तर तुका दिसना हें काँग्रेसीचें व्हडलें लॉस म्हणून? पळय काँग्रेस म्हणजे कशी आसा, म्हाका दिसता फाल्यां तुमी कोणाकूय विचारलें ते म्हणटले एक व्हडलो समुद्र, अशी आयली कितली गेली कितली. हांव एक सांगता, हांव काँग्रेसीक म्हणटा तशें प्रेशरायज करपाक किंवा तांकां हें करपाक आज रेजिग्नेशन दिवना. हांवें लोकांकूय कांय विचारूं ना किंवा कोणाक विचारूं ना. म्हाका पयलें रिएक्शन म्हज्या मनाक जेन्ना आयलें, हांव हेचो जनरल सेक्रेटरी विचार नासतना गिरीश चोडणकराक हाडून बसयता, जाचेर खूब एलिगेशन्स जालीं. म्हाका खबर ना खरें कितें आनी फोट कितें तें. आज कमेंट येता फेसबुकाचेर पळयतकीर वायट दिसता. तेन्ना हांवें चिंतलें, आमी जी भायर सरिल्लीं काम करपाक, ती पोजिशन नासतना आनी पार्टी नासतना सुद्दां आमी काम करपाक शकता. लोकां मदीं आसतलीं. आनी हांवें कालूय सांगलां, काणकोण ते पेडण्यां, केप्यां टू सत्तरी, जे जे जाग्यांचेर लोक उलो मारतलो, मनीषा उजगांवकर आनी अमित पाटकर फर्स्ट आसतलो त्या लोकांक आवाज जावपाक. देव बरें करूं.